देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक दै सुखानासतना कळनासतना मागा जेसू शिकयता. देखून एक ओपार आमकां सांगता एक खोटो निती करत देवाची पर्वा ना मनशाची थंयसर परवाय ताका ना, देवाची भिरांती ताका ना. आनी तो वळी एक विधव स्त्री न्याय करून दिवंक ताच्या फाटल्यान वता. जायतो काळ थंयसर ती बोब मारता, पूण तो निती करत तिच्या दोशींत हांव सुकून वचूंक तो देवाकी भियेना मनशाकी भियेना, पूण ही दोस वचूंक तिका न्याय करून दिता म्हणून तो न्याय करून दिता. थवळ जेसू म्हणटा हो खोटो निती करत ताणें म्हणलीं उतरां थंय आसात हाच्या दोशीत हांव चुकोवंक म्हणून, पूण आमचो बाप दयाळ बाप जावन आसा, काकूळदार तो जावन आसा. आनी आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना काय. हांगासर आमी म्हणटा आसतना कळनासतना मागा मागा तुमी घेतल्यात बडे तुमकां उक्तें जातलें सदां तुमकां मेळटलें. हें सकड आमी मतीन दवरन आमी कितें मागतांव ही ओपार काणयो आमी कितें मागतांव आमी संवसाराचें मागतांव भाव भयणीनो. हांगासर संवसाराचें मागोवंक सांगूना बगर नीत मागोवंक सांगता. नितीवंतपण आमी मागोवंक सांगता. नितीवंतपणा पासत जेसू ये महारानाथा सोम्या ये परत तूं ये परत आमकां आपोवन व्हरूंक तूं ये महारानाथा सोम्या बेगीनच तूं ये म्हणून आमी बापा लागीं विनंती करूंक हांगासर जेसू क्रिस्त आमकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमकां नितीवंतांक जेसू क्रिस्त आपोवन व्हरूंक येता भाव भयणीनो. वय तो आयलो पयले पोटी आमकां पातकां थावन सोडूंक, पूण परत तो येता ताचे थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्याक निरिक्षा दवरन जियेतल्या नितीवंतपणाचें जिवीत जियेतल्या हर एकल्यांक आपणाच्या बापा लागीं आपोवन व्हरूंक तो येता. आनी असले अत्रेग घेवन मागा जैके मागचें म्हळ्यार देवातय विनंती करीचे. कित्या पासत भाव भयणीनो ह्या संवसाराच्या खंयच्याय वस्तू पासत न्ही बगर सोम्या जेजू तें सस्नीक जिवीत हांवें संपूर्ण रितीन अनुभव करीचे. संपूर्ण रितीन हांवें ती सुटका अनुभव करीचे. ह्या संवसारा पासून म्हज्या आत्म्यान ती सुटका हांवें घेतल्या, पवित्र आत्म्याक घेतला, पूण हांवें संपूर्ण रितीन म्हज्या पुनर्जिवनपणा वेळार म्हजे कुडीचें पुनर्जिवनपण आसा. आनी संपूर्ण रितीन तुज्या सांगात हांवें जियेचें, शाश्वत रितीन जियेचें, सासणाक हांवें तुज्या सांगाता जियेचें. सोम्या तूं खेदाळा येताय बेगीनच तूं ये म्हणून आमी मागा जाय म्हणून हांगासर सांगता भाव भयणीनो. कोणा कडेन मागा जाय जर तर तुजो बाप सर्गीचो बाप तुजो बाप जाला जाल्यार जेजू क्रिस्ता मुखांतर बावार्था वरवीं थवळ ताचे लागीं मागूंक जाता. म्हळ्यार ताच्या संबंदांत हांवें जियेचें. पूण हांगासर एक जागृतकाय जागवण आमकां दिता. जर तर तुवें पवित्र आत्म्याक घेतलाय जावं पुरो, पूण मनशापूत येता आसतना थंयसर बावार्थ ताका पळोवंक मेळात काय गी म्हणून थंयसर जेसूत एक थंयसर सावाल विचारता. केदाळा जेजूच्या काळार जेजून उलयलीं उतरां जावन आसात. तर आज भाव भयणीनो आमी खंय आसा, आमी खंयच्या काळार आसा. क्रिस्त येण्याच्या काळार लागींच आसा. जेजू क्रिस्त लागींच जाला. तर भावार्थ खंय आसा भाव भयणीनो. भावार्थ केवल संवसारांत कितें जोडूंक आमी जेजू वयर दवरला जाल्यार आज परत फाटीं येवया आनी जेजू खातीर आमी मागया. परत निरिक्षा दवरया. जेजू तूं ये आनी आमकां आपोवन व्हर त्या शाश्वत जिविताक. आमेन.